MLA Shri Praveen Alikar congratulated Viscount High School Penne teacher Rajmohan Ramnath Shetty for receiving the CM Vashistha Guru Puraskar 2024-25 in the presence of his family and local dignitaries. खूप बरे दिसले की आमचे पेडणेचे लोकप्रतिनिधी लोकप्रिय आमदार अशें म्हणटा हांव. कारण हांवें कितलींशीं वर्सां समाज हेतूनय काम केलें. टिचर हांव मागीर जालो पण गांवचो सरपंच बी हें घुसयलें. ताका लागून समाजाचो जाण म्हाका पयलीं पासून आसा आनी समाजाची जाणीव दवरून एक मनीस ह्या पेडणे भागांत येता आनी एक सर्वसामान्यांचो जाता हें खूब व्हडलें प्रवीण भाई कडल्यान हांवें पळयलें. कारण हांगा येवन आपलो एक जागो निर्माण करप. राजकीय हे गोळ वेगळे पण ते राजकीय हे पलट सोडून पेडणेकरांच्या म्हणजे अगदी कोरोना नंतरचो जो काळ आसलो आनी आपल्या सेवेभावे वृत्तीन लोकांपर्यंत पावले. म्हाजोय तांचे कडेन खरें तर म्हाकाय आतां जेन्ना दिसता की आमी त्या वेळार राजकीय हातूंत तांचे बरोबर नासले पण जेन्ना तांचे कडेन संपर्क आयलो आनी त्या संपर्कांतल्यान काही गजाली आमचे सामाजीक दृश्ट्याची गजाली भाईन आमकां सपोर्ट केलो. उदाहरणार्थ आमची दुजू सोसायटी आसली जी कितकेशा फार्मरांक हे दिवपी त्या फार्मरांक भाईन ज्या पद्दतीन तूं करता मरे कर हांव आसा तुजे बरोबर सगळ्यांक मदत जावली आनी म्हाका तो सपोर्ट मोठो दिसलो. आनी अशा वेळार अनेक वेळा हांव जेन्ना जेन्ना कितें ल्हानशी गजाल व्हडली घेवन गेले आनी प्रामाणीकपणे तांच्यांनी ती सॉल्व करून किंवा सपोर्ट करून हें करचें. शिक्षण क्षेत्रांत म्हाज्या वैशिश्ट सीएम वैशिश्ट गुरू पुरस्कार मेळ्ळो आनी सगळे भाई वांगडा आयज जे आयिल्ले वांगडातल्यान तांच्यान तांकां बरोबर घेवन आयले. हांव खरोखरच मनस्वी म्हाज्या कुटुंबाच्या वतीन आभार व्यक्त करता. आनी राजकीय बोलता अशे व्यक्ती गरज आसा हेची जाणीव हांगा व्यक्त करता. कारण भाईचें काम हांवें लागींच्यान पळयलां आनी खंयचोय भेदभाव न करता सगळ्यांक बरोबर व्हरपाची जी तांची वृत्ती आसा तीच खरी प्रेरणादायक अशें म्हणटा. आनी निश्चितच तांच्यांनी अशेंच आपलें काम दवरचें आनी अशीच प्रेरणा अनेकांक तांचे कडून मेळची जेणे करून पेडणे मुखार वचचें आनी आमच्या गांवांतले गांवपणे टिकून रावप. ताका लागून अशे लोकप्रतिनिधी आसचे हें हांव मना पासून व्यक्त करता. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आज मुख्यमंत्र्याच्या वशिष्ठ योजने सकट एक आदर्श शिक्षक हो पुरस्कार सर राजमोहन शेट्टीक मेळ्ळो आणि राजमोहन शेट्टीचे कर्तृत्व आम्ही सांगपाची गरज ना. आदर्श शिक्षक कसो आसो तर तो राजमोहन शेट्टी सारको आसचो आणि त्या लागून त्या वशिष्ठ पुरस्कार मेळिल्ल्या कारणान आयज आमी सगळे तांचे अभिनंदन करपाक हांगा हाजीर जाल्ले आसात. आमी देवा कडेन मागता तांकां हेच्या फुडें बरे बरे पुरस्कार मेळचे, तांचे सगळें आयुश्य बरें समृद्ध अशें जावचें आनी तांच्या कडल्यान जे आज शिक्षणाचे दान आमच्या होतकरू तरुणांक मेळटा ते अशेंच तांच्या कडल्यान मेळचे आनी तांची अशी भरभराट जावची अशी देवा कडेन अपेक्षा करता. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज हांव कोरगांव गांवांत आसा आनी आयज आमच्या राजमोहन शेट्टी आयज ताका बेस्ट टिचर हो एवॉर्ड आयज ताका मेळ्ळो आसा आनी ताका उपस्थित आसलेले आमचे सगळे गांवचे म्हजे भाव आनी भयणां तशेंच तेजी फॅमिली खूब बरें दिसता जे आयज राजमोहन शेट्टी खूब बरें काम करता आनी बेस्ट टिचर. कारण पळोवन दिसता कितें आयज तेणी जे काम केलें इतलीं वर्सां ते आयज ताका फळ मेळिल्लें आसा आनी जे आयज तो काम करता अशेंच तेणी आपली वाटचाल अशीच दवरची. जे आयज सोशल वर्क आमी खूब काम करता तो अशेंच तेणी काम करचें हेजे फुडें बी आनी असोच तेजो सपोर्टूय आमकां आसचो जे आयज फॅमिलीक तेणी दाखोवन दिल्लें आसा. कित्याक आयज तेजे आवय बापूय हांगासर आसा आनी जे आयज कारणांत तांकां प्रावड फील जाता जो आपलो चेडो आयज इतले गोंयांत तेणी नांव कमयल्लें आसा आनी आयज ताका फळ ते कारणांत मेळिल्लें आसा. आनी अशेंच तेणी काम करचें आनी असोच तेणी फुडें बी बरें जे आयज तेज्या हातीन खूब अशे स्टुडंट्स अशे फुडें बरें बरें घडटात तशेंच घडयत रावचें तेंच्यांनी आनी बरें शिकोवचें बरें ज्ञान दिवचें भुरग्यांक. आनी म्हाजो ताका सदांच आशिर्वाद असोच आसतलो हेजे फुडें बी आनी तेज्या फॅमिलीकूय बी. आनी हांव ताका परत एकदां कॉंग्रेच्युलेशन करता जे आयज तेणी काम आयज आमच्या पेडण्यान नांव आमकां वयर काडून दाखयल्लें आसा. जे आयज आमच्या पेडण्यान तेणी बेस्ट टिचर हो ताका एवॉर्ड मेळ्ळो आसा गोंयांक लागून. ताका लागून हांव ताका परत एप्रिशिएट करता आनी अशेंच काम तेजें आपलें फुडें चालू दवरचें. थँक्यू.